बहुमंगळा सर पदवेदारा देवा बापा तूं आदें आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय तुका वळखल्या ह्या भावार्थ्या लोकां संग आतां तुजी महिमा गावंक तुजी स्तुती करूंक आनी तुज्या उतार आयकून कुरपा जोडूंक अवकाश करून दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता वय बापाच्या आनी पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी जियेल्ल्या वरवीं कितल्या बरें सोबीत सुंदर जिवीत आमकां राखून आसा म्हणून तयार करून दवरला म्हणून तुज्या सेवकां मुखांतरे दळूच तूं आमचे लागीं उलयलाय ह्या जाणवे पासून आमी तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सोम्या आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यन आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्ता आमी परगट करूंक आनी तूं आमकां राखूनच आसाय बेगीनच आमी तुज्या हातान पडोवन उरलेली जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक ती फावो जाल्ली जावं हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 सोमी सदांच सोसणेक त्या सोसणेक सोम्याक आयकून ह्या मोठव्या जिणये त्या सोसणेकाय जोडूंक आयकूंक जोडूंक आयिल्ल्या मोगळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशें आसात तुमी सकाळीं जावन देवाचे उतार आयकून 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 समजून जाणा जावन न्ही गी आतां खंय वयचें म्हण चिंतलां खंय वचूंक आसा उडोली फादर जेरीन सांगलें न्ही गी गांव सोडून बॉम्बे वेतात बॉम्बे सोडून दुबय वेतात दुबय सोडून ऑस्ट्रेलिया कॅनडा मागीर इंडियाचो सर्ग काश्मीर म्हणटात सगळ्या संवसारांतलो सर्ग न्यूझिलंड म्हणटात तुमकां खंय वचूंक आसा देखून बहुमंगळ बाबा भयण्यानो आज आमी आयकलें देवाचें उतार न्ही गे बाबा रिक्सनान पयलें आमकां कितल्या बरें देवाचें उतार दिलें 8 दीस जावन आमी देवाचें उतार आयकून आसा वय मू आयकलाचो प्रतिफळ कितें आयकले आमी मानता जाल्यार कशें आमी जियेता न्ही गे जोशवाच्या काळार मोइजेच्या काळार ह्या नेहम्याच्या काळार धर्मशास्त्र सगळें वाचून सांगतना कसो लोक आपले पथकां वळखून रोडून रोडून तो सोम्यांक सर पडलो ह्या विशयांत आमकां शिकोवन दिली वय मू वय गे न्हय मागीर कितें आयकलें तुमी न्ही गे उपरांत बापाच्या आनी पुताच्या एकवटांत आमी जियेतना आनी आमच्या पासत कितलो तो सोबीत सुंदर सर्ग तयार करून दवरला वय मू जेजून कितें म्हटलें हांव येतलो आनी थंयसर तुमकां आपोवन व्हरतलो मोगाळ भावा भयण्यानो कितल्या बरें जिवीत तुका आनी म्हाका तयार करून दवरला वय मू हें सगळें आमी देवाचें उतर आयकलें परत आमी सोम्यान आमकां इल्लोसो अवकाश दिला सोमी सोसणेक सोमी दयाल तो तुका आनी म्हाका खंडीत आपोवन व्हरतलो मोगाळ भावा भयण्यानो खंडीत तो तुका आनी म्हाका आपोवन व्हरतलो आतां आमी इतलीं जाणां आसा म्हाका धर्न येदोळ पर्यंत आमी चुकोवन पडोंकूच ना म्हणली कोणी आसात हांगासर ना न्ही मू ह्या आसल्यार येदोळ पर्यंत हांव चुकोवन पडोंकूच ना म्हण सांगल्लीं आसल्यार चिंतल्लीं आसल्यार मुखार चुकोवन पडटलीं गिनात पडटलीं कित्याक म्हळ्यार आमी खंय आसा आमी संवसारांत आसा आमी वायटाच्या मदेंच जियेवन आसा जेजून म्हणलां न्ही गी कितें म्हळें जेजून ह्या संवसारांतलें काड म्हणून हांव बापा तुज्या लागीं मागाना बगार ह्या संवसारांतल्या वायटांतलें तांकां राख म्हणून मागता आमी वायटा मदें जियेवन आसा मोगळ भावा भयण्यानो जाल्यार आमी भिवची गरज ज्या सोम्यांचेर तुमी विश्वास दवरून आयल्यात पळया आज हांव आयलां पळया तो सोमी सदांच विश्वासी ते हिंदी बायबलांत बरयलां परमेश्वर सच्चा है म्हणून परमेश्वर कोण है वो सच्चा परमेश्वर है तो विश्वासी मोगळ भावा भयण्यानो जाचेर तुमी विश्वास दवरला तो विश्वासी आनी तो तुमकां खोट्याच्या हातांतली निवारतलोच म्हणला आनी कितल्या बरें बाबा रिक्सनान आमकां ताचो विवरी दिलो वय मू सर्गींची रचना आनी पृथ्वेची रचना एक करतलो कोण तो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां सर्गार व्हरची निसण कोण मनशा पूत तो सोमी जेजू क्रिस्त बापा तावन कृपा दया आनी आशिर्वाद हाडून आमकां दिता आनी आमची अस्कताय व्हरून तो कोणाक दिता तो बापाक दिता मोगाळ भावा भयण्यानो देखून तो बापाय आमकां सांगतना उलयतना आमी पोखरी जावंक नजो कितें जावंक नजो आमी पोखरी भुरगीं जावंक नजो 3 भुरग्यांचे ल्हान भुरग्यांचे धाकले दिता त्या भुरग्यांत आमी कोणा बरी जायची म्हण आमी पळया ल्हानशे धाकले आतां एकलो एक भुरगो युनिफॉर्म घालन LKGचो LKGचो स्कुलाक वचनासलो वेता वेताना एक प्रायाचो मनीस ताका मुखार मेळ्ळो अंकल ताणें विचारलें पुता खंय इस्कॉलाक वेताय गी ताणें म्हणलें अंकल सकाळीं सकाळीं तकली पाड करनाका
युनिफॉर्म घालून घेवन इस्कालाक वचनासता कितें काजाराक वयतात गी ह्या पोखरी भुरग्या बरी आमी जावचे न्हय. आनी एक भुरगो LKGचो भुरगो सदांच ताचो बापूय इस्कालाच्या मुखार रोड आसलो, रोडांत ताचो हात धरून ताका रोड पास करून सोडतलो सदांय. आनी एक भुरगो त्या भुरग्याचो फ्रेंड विचारता, सदांय सैबा तुजो हात धरन तुका रोड पास करयता पळय, कोण तो? काले सांगचे सैबा, तो म्हजो डॅडी. बिवकुरो म्हणला बिवकुरो. कितल्या पटी हांवें सांगला म्हजो हात धरिनाका डॅडे, तूं यो कांय जायना म्हणून, जाल्यारय म्हजो हात धरून येता म्हणून. असलो पोखरी भुरगो आमी जावचे. ही जायक सांगा कोणा कोणाचो हात धरलो, बापायन भुरग्याचो की भुरग्यान बापायचो? आं. आनी एक भुरगें ल्हानशें चेडूं भुरगें रोड क्रॉस करतना तें ताका बापाय म्हणटा, अळे पुता म्हजो हात धरून घे, म्हजो हात धरल्यार तूं पडचें नाय, तूं सुरक्षीत वयतलें पुता, म्हजो हात धरून घे म्हणटाना तें भुरगें म्हणटा, डॅडी तुजो हात हांवें धरल्यार हांव केदारां सोडटलीं म्हण म्हाका खबर ना डॅडी, तूं म्हजो हात धर, तूं केन्नाय म्हाका सोडचो नाय म्हणटा. आमी कोणा बरीं जायची? आमी ह्या भुरग्या बरीं जायची. तें सांगता पळय, तें खुद्द बापायक सांगता, तूं म्हजो हात धरून घे. देखून आमी म्हणचे, बापय तूं आमचो, बापा सर्वांक मोगासो, व्होडा मोगान परजेक पळेवचो. बापय तूं आमचो, बापा सर्वांक मोगासो, व्होडा मोगान. आमी कोणीय चुकोवन पडिल्लीं, आमी हर एकलीं चुकोवन पडिल्लींच म्हणचे खातीर एक पयलो एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता, मागीर हांव शिकोवण सुरू करता. एका इस्कालांत एका क्लासींत 30 भुरगीं आशिल्लीं. तो मास्टर भुरग्यांक शिकोवन आसलो. 6व्या क्लासीचीं भुरगीं. एक दीस कितें जालें, वो भुरगो कितें सोदून आसा इस्कालांत, सकाळीं इस्कालाक आयिल्ल्या वेळार. भुरगो सोदतना टिचरीन विचारलें, तूं कितें सोदतें आसाय रे म्हणून. ताणें म्हणलें, टिचर म्हजी मुदी सकला पडला भांगाराची म्हणलें. तूं इस्काल शिकोवंक येताय की हांगा भांगाराची मुदी सोदूंक येताय? ताणें म्हणलें, ना आज म्हजो बड्डे आसलो, म्हज्या मम्मीन कितें केलें, म्हाका एक भांगाराची मुदी घाल्ली 15,000ची, ती खंय पडली, हांव सोदतें आसा म्हणलें. तुवें मुदी घेवन आयिल्ला हाडलें म्हण कितें प्रूफ आसा म्हणटा नाल्यार म्हज्या फ्रेंडाक हांवें दाखयल्ली. कुशीन बसल्या चेड्याक तो दाखयता, अळे म्हज्या फ्रेंडाक हांवें सांगिल्लें दाखयल्ली. वय गे म्हणटा, वय पळयलो म्हणटा. टिचर कितें करता, पुरा बागलां बंद करता इस्कालाची, क्लासरुमाची बागलां कितें करता, पयल्या भुरग्यां लागीं विचारता, ती सी भुरग्यां लागीं विचारता, तुमी कोणें काडल्या म्हणटा, ना आमी काडूं ना म्हणटा. पुरा बागलां बंद करता. बागलां बंद कर. टिचर खुद्द कितें करता, बॅगां चॅक करूंक सुरू करता, पॉकेटी चॅक करता, बॅगां चॅक करच्या पयलीं ती एक काम करता, पुरा भुरग्यांच्या दोळ्यांक कितें बांदता, तुवालो बांदून घे म्हणटा. म्हळ्यार भुरग्यांक आतां चोर कोण म्हण कळल्यार मागीर त्या चोरुल्या भुरग्याक नांव कितें पडटा, चोर चोर म्हणटात न्ही. कोणेय भुरग्यान पळोवचें नाका म्हणून ती कितें करता, पुरा भुरग्यांक तुवाले बांदून घे म्हणटा. तुवाले बांदता आनी चॅक करता. एक भुरगें जालें, 2 जालें, 3 जालीं, 12 जालीं, 15 जालीं, 17व्या भुरग्याच्या बॅगांत ही मुदी तिका मेळटा. आतां मुदी मेळिल्ल्या तक्षण ती सोदना करची बंद करिना. आतां 17 भुरग्याक बंद केला, फाटलीं भुरगीं कितें म्हणटलीं, चोर खंय गे आमच्या मुखारच मेळ्ळो जावंक पुरो, देखून आमकां चॅक करूं ना म्हणून. ती पुरा 30 भुरग्यांक कितें करता, पुरा चॅक करता. आनी कोणें मुदी ना म्हणलेली पळय, कोणें पळयला म्हणलें पळय, तांकांय ती चॅक करता. निमाणें कोणाक मुदी मेळ्ळी पळय, ती मुदी त्या कोणाची सांडून गेली त्या भुरग्याक ती दिता. आतां खंयच्याय भुरग्याक कळूं ना कोण चोर म्हणून, पूण कोणें काडली ताका कळीत आसा की ना. आतां ताका एक भिरांत उठली. आज 30 भुरगीं आसा तर टिचरीन म्हजें नांव हांगा सांगो ना, खंडीत ती फाल्यां आतां इस्काल सुरू जावचे पयलीं सकाळीं मागणें आसता वय भुरग्यांचें पुरा सांगाता म्हणून. मागणें आसतना प्रेयर आसा, त्या प्रेयरा वेळार खंडीत हांव खंय म्हण दिसलो जाल्यार 1000 भुरग्यां मदें ही कितें म्हणटली आतां, अळे मुदी काडलेली आण्याचो वो चोर म्हणटली. देखून ताज्या काळजांत एक भिरांत रिगली. आनी 1000 भुरग्यांच्या फाटीं वचून रावलो तो लास्ट लायनीर. म्हळ्यार टिचरीन खंय म्हणी सांगलें चोर म्हणलें जाल्यार थंयची कुशीन बांय आसली, वेच्यांनी त्या बांयक ढुपक करना उडचें म्हणून. 1000 भुरग्यांच्या फाटल्यान तो रावला. प्रेयर सुरू जालें. एक 5 मिनटां 10 मिनटां इल्लेशें प्रेयर आसता. टिचरीन कांय म्हणोना, ताका कांय सर थंयसर कांय म्हणोना. टिचरीन पळयलें तो ताणें ताका कांय म्हणोना. प्रेयर जालें. मागीर ती क्लासीक गेली. 1 वर्स जालें, ती क्लास जाली. 3 वर्सां जालीं, 5 वर्सां जालीं, 15 वर्सां जालीं. कोणेय कांय कोणाय की सांगोना. उपरांत वो शिकोवन मुखार गेलो, ती रिटायर्ड जाली.
सुमार वर्सां गेलीं एक 35 वर्सां गेल्या उपरांत कोणें मुदी सोरली पळय वो मनीस एक व्हडलो ग्रेस्त मनीस जालो. कोण जालो? ग्रेस्त मनीस जालो त्या शहराचो. एक दीस त्या इस्कालाचो स्कूल डे आसलो. आतां स्कूल डे आसतना कितें केलें, आतां वो शहराचो ग्रेस्त मनीस हळे विद्यार्थी ताकाच मुख्य अतिथी जावन आपयलें. मुख्य अतिथी जावन आतां ग्रेस्त जाला वय सूट बोट घालन भांगाराची मोदी चेन घालन कुशीन भायर डंग डिंग करून येवन अशें मुखली बसका अध्यक्षाची सीट घेता म्हणटाना म्हातारो जाला तो टिचर ताका शिकयल्लो मुदी सरिल्ल्या दीस आसलो मिस्त्री आहा पळय तो म्हातारो जावन कुशीन बसला त्याच लायनीत. हाका पळयल्या तक्षण एक पटी पुरो घाम सुटलो हाका. आनी त्या दीस सांगोना 1000 भुरग्यां मदें सांगोना इतली वर्सां सांगोना आज खंडीत वो म्हाका पळोवन कितें सांगतलो मुदी सरलेलो सोर वच्चो म्हणटलो आनी इतल्या लोकां मदें आज वो म्हजी मर्यादा काडटलो. आतां लोक पुरो चिंतलो म्हजी इतली ग्रेस काय बिजनेस पुरा म्हज्या सरपणा वरवीं जाला म्हणून चिंतलो म्हणून बारी भिरांतीन आसलो. बसतना उलयता आसतना कितें जालें मिस्त्री तो उठून ल्हव वॉशरुमाक गेलो. वॉशरुमाक गेल्लें पळोवन वो ल्हव उठलो धांवून वचून वॉशरुमा भितर वचून ताज्या पांयांक पडलो वचून मेस्त्रीच्या. मेस्त्री सॉरी म्हजी चूक जाली म्हाका बोक्षी लोकां मुखार एक सांगनाका म्हजें नांव पाड जाता म्हजी सगळी मर्याद वता म्हणटाना मेस्त्री म्हणलें कोण तूं न्ही तुका उगडास ना गी त्या दीस इतल्या 6व्या क्लासींत आसतना मुदी चोरिल्ली तुका गोत्ता आसा हांवचो तो चोर वो त्या दीस मुदी तुवें चोरिल्ली गी म्हणलें मेस्त्रीन. वय हांवें चोरिल्ली तुका कळीत ना गी. ना तुमच्या कशें दोळ्याक बांदिल्लें पळय हांवें म्हज्या दोळ्याक ती पट्टी बांदून घेतलेली. कित्याक म्हळ्यार तूं चोर म्हणून म्हाका कळल्यार हांव नितिवंत जाता आसलो न्ही गी. हांव तुका चोर चोर म्हणच्या मनाभावान पळयतना म्हाका हांव नितिवंत जाता आसलो न्ही गी. त्या दाळा मेस्त्रीन म्हणलें तुंय चोरूय हांवें चोर तूंय चुकोवन पडटा हांवें चुकोवन पडटा आमी सगळीं चुकोवन पडटा देखून हांवें तुका पळोवंकूच ना. आज म्हाका कळीत जालें म्हाका कळीत जालें सोड तुका कळीत आसलें गे इतलें पुरो. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयणीनो आमी हांगा बसल्लीं हरयेकलीं कितें जावन आसा चुकोवन पडल्लीं जावन आसा. पूण त्या सोम्यांची दया कृपा काकुळट तो इतलो सोंसणेक गी आज वर एक ताणें तुज्यान म्हजेर कांयच एक्शन घेवना. एक्शन घेवना तो एक्शन घेना. आमी आयच्या वचपांती आयकलें सोमी सोंसणेक तो वाट पळोवन आसा. जोशुआचो बूक अवस्वर 8 वळ 30 आनी 4 वाच पयलें. जोशुआ 8:34 आमी आयकुया. उपरांत जोशुआन धर्मशास्त्राची सर्व उतरां आशिर्वाद आनी शिराप धर्मशास्त्राची सर्व उतरां म्हणजे सगळें धर्मशास्त्र आनी तातूंत निमाणें आसा आशिर्वाद आनी शिराप धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत जशीं बरोवन घाल्यांत जशें बरोवन घाल्लीं सरस्वरा देवाक मैजेन फरमायल्ल्या प्रमाणे ताणें बरोवन घाल्लें त्याच प्रमाणे तशीं व्हडल्यान वाचून सांगलीं. व्हडल्यान वाचून सांगलें वय मू कितें आमच्या मुखार आसा आशिर्वाद आसा आनी शिराप आसा. आतां आशिर्वाद म्हणल्यार कितें मोगाळ भावा भयणीनो पळया मोठ्यान आशिर्वादाचो शिवर म्हणून हाज्या पयलें फादर जेरीन दिल्लें देवाचें तर आसा वय मू वय. आशिर्वाद म्हणल्यार सोमी म्हजे संगात आसा हांव सोम्या संगात आसा ताजी उपस्थिती म्हजे थंय आसा म्हणचो अनुभव तुका ह्या संवसारांत जाला जाल्यार तेंचो जावन आसा आशिर्वाद. सोमी म्हजे संगाता हांव सोम्या सांगाता ताजी उपस्थिती सोम्याची उपस्थिती तुजे तें आसा म्हणून तुका अनुभव तो जाला जाल्यार ह्या संवसारांत तो जावन आसा. पाद्र्याप तेका दळारी कंतार म्हणटा सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खाणान आमी एकवटल्या हें जावन आसा आशिर्वाद मोगाळ भावा भयणानो. पूण आज संवसारी लोकांच्या दृश्ट्यान आशिर्वाद म्हळ्यार कितें पैसे जागे भांगार रुपें हे मेटेरियल ब्लेसिंग्स हे आशिर्वाद न्हय. ते आशिर्वाद न्हय. आयच्या वाचपान तुमी वाचपान न्ही आयच्या वांजेलांत आमी आयकोना गी जिजून कितें म्हणलें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा आनी म्हजो मोग करता ताचो बाप मोग करता आमी दोगूय येवन तांचे थंय वस्ती करतल्या वो जावन आसा सर्ग हें जावन आसा आशिर्वाद. आतां बाप आनी पूत तुजे थंय येतना पवित्रत्मा विंगड आसा गी तोय येता सर्ग विंगड आसा गी सर्गींची फौज दळबार विंगड आसा गी. ओडल बाबा रिक्सानान तो उल्लेख केलो न्ही गी एलिशा प्रवाद्या बरी आमी आत्मीक दोळ्यांनी पळयल्यार हांगा बसल्या चड
लोक तुका दिसतलो. एलिशा गेहाजी बरी मॅटेरियल ब्लेसिंग आमी पळोवचें न्ही, आमी भवडताच्या दृश्टेन पळया तेंचो आशिर्वाद तुका आनी म्हाका. आत्मीक दृश्टेन तुजें चिंताप आसा पळयताय, हें जावन आशिर्वाद मोगाळ बाबा भयण्यानो. मोठ्यान आमी पळोवया. मागीर फाटी येवंक आसा हांगा, मागीर फाटी ये मोत नाल्काक जॉन समजला सर 15:7 ऐका. आशिर्वाद म्हळ्यार कितें पळया. जॉन चॅप्टर 15:7 वाच. तुमी मुजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. पळया सोमी तुमचे सांगाता, आमचे सांगाता आनी आमी सोम्या सांगाता. हें जावन आशिर्वाद. सिराक 33:12 ऐका. पयले मुखले 4 लायन वाच. सिराक 33:12 मुखले 4 लायन वाच. थोड्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला, थोड्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला आनी तांकां वर्ती केल्यांत, आनी थोड्यांक ताणें पवित्र केल्यांत, थोड्यांक ताणें पवित्र केला आनी तांकां आपणाशी हाडल्यांत. पळया वर्ती केला म्हण आज पाद्र्या बांद सांगलें खंयसर हांव आसा थंयसर हांव तुमकां आपोवन वर्त्या जाग्याक सर्गींच्या निवासाक तो तुका आनी म्हाका आपोवन व्हरतलो. हें जावन आशिर्वाद. बापा आनी पुता सांगाता जी येतना पाद्र्या बांद उडोवन सांगलें पूत खंय आसा तूं थंय, बाप खंय आसा तूं थंय, ते खंय आसात आमी थंयसरच मोगाळ बाबडी. हें जावन आशिर्वाद. आनी तूं सोम्या सांगाता जी येताय पळय तें तुजें आशिर्वाद मात न्हय, सोम्याचें कितें आसा सगळें तुजेंच. लूक चॅप्टर 15:31 ऐका. लुकाचो वंजेल 15:30 सोम्या सांगाता हांव आनी तूं जी येताना कितें सोम्यांचें आसा तें सगळें आमचेंच. लूक 15:31 वाच. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजे सांगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पळया या बापायक 2 पूत वय मू. एकलो वेचीक पूत सगळें सांडून गेल्लो आनी न्ही सगळें घेवन वांटो घेवन गेलो, सगळें होगडावन आयलो वय मू. बापायन मागीर वर्त्यान ताजो स्वागत केलो. वर्त्या मोगान पार्टी केली न्ही गे, बोकरो मारलो. त्या दाळा व्हडल्या पुताक कितें जालें इल्लेशें मनांत दुखलें वय मू. त्या दाळा बापाय कितें म्हणटा परत्यान ऐका कितें म्हणटा तो. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजे सांगता आसाय, म्हजे सांगता आसाय जाल्यार आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. देवान आमकां हर एकल्याक आपोवणें दिलां, आपयलां म्हणटा वय मू. आपयल्ल्या वरवीं ताजें पवित्र आपोवणें हेंच कितें देवाचें आसा तें तुजें आनी म्हजें. हें जावन आसा आशिर्वाद. हाज्या प्रस्वर ते आशिर्वाद आसा की सांगा. आमी सोम्या सांगता आसतना सोम्यांचें म्हणलेलें कितें आसा पळय तें सगळें आमच्या प्रस ग्रेस्त कोण आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. मागीर सर्ग सोम्यांचो जाल्यार आमचो, सर्ग मंडळ ताजो जाल्यार तो आमचो. सगळी ग्रेस्त काय आमची. ओडल बाबा रिक्षाना सांगलें न्ही की हांव अंतर खंय चंद्रालोकाक आपयल्यार रे हांव वसाना, दर्या भितर वच म्हळ्यार रे हांव वसाना. कित्याक ह्या पृथ्वे ताणें इतलें आशिर्वाद बेसांवां ताणें बरल्यांत म्हणून न्ही गी. बरें सांगलें त्या बाबान. थंय हांगा बरो इतलो बरो स्वास दिला. थंय नाकाक बाटली बांदून कोण वेता न्ही गी. दर्या भितर नाकाक तो गॅसाचो हांडो बांदून कोण वेता. गेल्ल्यांच्या अवस्थेत एक एकल्यांची पळोवना गे आमी ते टीव्हीर पळयतना कळटा. आतां शिराप म्हणल्यार कितें परत्यान पाटी वच. ती 34 परत्यान वाच. उपरांत जोशुआन धर्मशास्त्राची 6 उतरां आशिर्वाद आनी शिराप धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत जशीं बरोवन गेल्यांत तशी व्हडल्यान वाचून सांगली. आतां आशिर्वाद कितें म्हण आमी आयकले वय मू. सोम्या म्हजें सांगता आनी हांव सोम्या सांगता. बापाच्या पुताच्या पवित्राचें एकवटांत हें आशिर्वाद. शिराप म्हणल्यार कितें गे म्हणल्यार तो तुका तुजे इतल्याक जिवंक सोण सोडता. हो जावन आसा शिराप. तो तुका आनी म्हाका कितें करता. तूं तुजे इतल्याकच वच म्हण देव सोण सोडता मोगाळ भावा भयणीनो. हो जावन आसा शिराप. पूण ताज्या एकवटांत आमी आसतना तो सोडटलो गी. ताज्या मोगांत आमी आसतना सोडटलो गी. ताका आयकून ताजी स्तुती कर, ताका महिमा दिवन ताजे उतर पाळन आमी जी येतना तो आमकां सोडटलो गी. तो खंडीत सोडिना. हें आपोवणें तुका आनी म्हाका. सर्गींच्या राजा आपोवणें आयला, सकड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक आपयला. मुखार आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवस्वर 89:30 ते 23 पर्यंत 30 आनी 3 पर्यंत आयकुया. Psalm 89 वर्स 30 to 33 वास. ताचे पूत म्हज्या धर्मशास्त्राचो तिरस्कार करतीत जाल्यार, म्हज्या आज्ञा प्रमाणे चलना जाशीत जाल्यार. म्हळ्यार वो सरस्परा देवान दावीद लागीं केल्लो करार दाविदाच्या संतते खातीर. आतां आमी खंयची संतत. आमी त्याच दाविदाच्या संततेंतली. क्रिस्त खंयच्या संततींतलो.
दाविदाच्या संततींतलो. त्या काळार ती दाविदाच्या भुरग्यांक आतां ती तुका आनी म्हाका आमकां आमी लागू करया ही उतरां. ओके, आतां ती दिसता वाच. ताचे पूत म्हज्या धर्मशास्त्राचो तिरस्कार करतीत जाल्यार, म्हज्या आज्ञा प्रमाणे चलना जाशीत जाल्यार, म्हजे नियम मोडतीत जाल्यार, आनी म्हजे उपादेश पाळिनासतना रावशीत जाल्यार, बेतकाटी घेवन हांव तांच्या गुन्यांवांक क्यास्त लायतलो आनी तांच्या अपराधां खातीर तांचेर जेरबान मारतलो. पूण म्हजो मोग तांचे वयलो फाटीं काडचो ना. हाज्या पयलेच बाबा रिक्सानाने पळय देवाची उतर दिताना तुमी आयकला जावंक पुरो वय मग. त्या बाबान कितें सांगिल्लें, देव आमकां क्यास्तेली लावंक पुरो, जेरबांदान इल्ल्या मारूंक पुरो, बोडयेन इल्ल्या मारूंक पुरो, बेतान इल्ल्या मारूंक पुरो, बेश्टोवंक पुरो, तिदवूंक पुरो. गरज पडल्यार योना प्रावद्या बरी 3 दीस मसल्याच्या पोटान घाल दर्या भितरी तुका फास्टींग प्रेयर करूंक लावंक पुरो. पूण तो तुका नास केदाळा रे. कित्याक देव जावन आसा तो मोग मोगाळ भावा भयण्यानो. तो केन्नाय तुजो आनी म्हजो नास करिना. आज तुका आनी म्हाका इतल्या लोकांक ताणें आपोवणें दिलां. कित्याक म्हळ्यार तो दयाळी, तो काकुळदर, तो तुजेर कृपा दाखयता म्हणच्या खातीर ताणें तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां. देव केन्नाय नास करिना. पळया एक एक पटी हांगा ब्रदर ह्या देवाचे सेवक सांगूंक पुरो. एक एक पटी राग आसता. आतां तुमी आतां 300 लोक बसता जाल्यार एकल्याचेर कोणाक म्हणे राग आसता. आमी कितें म्हणटा, तुजो सत्यानाश जातलो म्हणटा. एकलो मात आमच्या मतींत आसचो. कोणाचेर राग आसा पळय तो आमच्या मतींत आसता. आतां हांवें सत्यानाश जाता म्हळ्यार तुमचो नाश जाता गी, करता गी. पळया मरण आनी जिवीत खंयच्याय ब्रदराच्या सेवकाच्या धर्मदूताच्या प्रवाद्याच्या हातींत तो अधिकार ना. मरण आनी जिविताचो अधिकार सरस्परा देवा लागीं एकल्या लागीं मात्र आसचो मोगाळ बाबा भयण्यानो. प्रवाद्यांच्या हातांत एक ना. इसाया प्रवादी एक पावटी हेजेकिया राय पिडेन पडटा वय मू. पिडेन पडल्या वेळार ह्यो प्रवादी इलो बटन टाईट करून येता आनी कितें म्हणटा, तुजी वेवस्था सारकी घाल, ही पिडा तुका काडूंक येयला आनी तूं बाचाव जालें, तूं मरतलो म्हणटा वय मू. प्रवाद्यान सांगल्या बरी जालें गी. कित्याक मरण आनी जिविताचो अधिकार देवान प्रवाद्याक दिवना, सरस्परा लागीं सोम्या लागीं तो खुद्द दवरून घेतला. आमचो सोमी कोण म्हूण तुमी जाणात, आमचो सोमी कितलो दयाळी म्हूण तुमी जाणात मोगाळ बाबा भयण्यानो. खुद्द आपणाक पराधीन करतल्या जुदासाक लेगून किस दिल्लो, उमो दिल्लो आमचो सोमी देव जावन आसा. खुद्द ताका पराधीन करतल्या जुदासाक वर एक इश्टा म्हणून उमो दिल्लो तो सोमी जावन आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. तो तितलो मोगाळ सोमी आमकां केन्नाय नाश करिना. तूं कितलीं पदकां कर या महापदकां कर. सांगला तुमी आयकलां न्ही पयलें, पदकां आसात महापदकां म्हणून. खंयचींय पदकां करा, परत्यान येया, सोम्या म्हाका दया दाखय, सोम्या म्हाका सुडका दी म्हळ्यार तो तुका सुडका दिता, तो तुका दया दाखयता. कित्याक त्या खातीर तो राखून रावता. आयच्या वाचपान तुमी आयकलें मू, तो राखून आसा. सोमी सोंसणीक तूं आनी हांव केदाळा येवन हें सांगता म्हणून म्हाका दया दाखय सोम्या, म्हाका सुडका दी सोम्या. त्या घडये तो तुका दया दाखयता, त्या घडये तो तुका सुडका दिता. आनी परत आमी ताच्या एकवटान, सोम्याच्या एकवटान, बापाच्या एकवटान, आत्म्याच्या एकवटान. मागीर कांय उणें आसा गी? मागीर कांय उणें ना आमकां. बिलकुल आमकां उणें ना मोगाळ बाबा. आयजाया 42:16 आयका. देव कित्याक आसा, सोमी कित्याक आसा. तूं काळोखांत आसाय जाल्यार तुका उजवाडांत हाडूंक तो आसा. तूं सकला पडलाय जाल्यार तुका उखलूंक तो आसा. तूं भियेलाय जाल्यार तुका धैर्य दिवंक तो आसा. बेश्टोन फाटी धाडूंक ना आमचो सोमी. आयजाया 42:16 वाच. हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो, कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो, तांकां वळख ना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. जावंक पुरो जिविताचो मार्ग सर्गींची वाट तांकां कळीत ना, जावंक पुरो. पूण म्हज्या सोम्या मुखांतर ती वाट हांव तांकां दाखयतलो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. जावंक पुरो संवसाराचो काळोख पडला जाल्यार त्या सोम्याचो परमनंट शाश्वत उजवाड परजळ तांकां दितलो. आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाटो नीट करतलो. आमकां मोगाळ भाव भयणी नोगा कित्याक हाडलां ताणें? हें जिवीत तुका आनी म्हाका दिवंक हाडलां मोगाळ भावा भयण्यानो. उडोली आमी आयकलां न्ही, पाद्र्याबान सांगलें न्ही की तोचो सस्तीक उजवाड. त्या उजवाडा मुखार खंयचोय उजवाड उडल बाबा रिक्सानानी सांगलें. तो सत म्हण कशें रुजू केलें गी ना बाबा रिक्सानान. तुवें खंयचेंय हाण तें सत म्हण तुवें सांगूंक गेल्यार तें सत आदीं जावन आसा, आतां आसा, सदां काल आसतलें. तो सताचो सरस्पर तो सोमी मोगाळ बाबा भयण्यानो. तुका आनी म्हाका आमी म्हणटा न्ही काळोख आतां उजवाडाक आमकां हाडलां गी हाडूं ना. आतां कंतारा म्हणून गेल्यार मस्त आसात. पूण उडली बाबा रिक्सानान काडलें कोणाक? हें सगळें जिवीत कोणाक? ताका सत मानतल्यांक.
होडोली भावान काढला 1 Peter chapter 2:8 आमी आयकोवया. पेद्रूचें पयलें पत्र बसवर 2:8 वळ कितें म्हणटा? तोस आदला तसलो फातरतो आदला तसलो फातरतो पडोवंक करता तसली शिळा तो अशें उतराक पाळो दिवन सतमानी नांती ह्या पात्राक आदलोवन पडतात. हे तांकां देवाचेंच निर्मोणे. कोणाचें निर्मोणे हे? आतां पळया, 1 पटी 2 पटी आमी आयकता, आमी सत मानिना जाल्यार देव आमकां कांय करिना. ताका कळीत आसा आमी कसल्या संवसारांत आसा म्हणून. तो आमकां बक्षिता सोसून व्हरता. आतां तुमी चिंता, जायत्या वर्सांतल्यान आमी आयकून आसा म्हण चिंता. आतां जायत्या वर्सांतल्यान परत परत तें आयकून, जायत्या जाणां मुखार आयकून आमी सत मानिना जाल्यार देव कितें करता की म्हणल्यार आमच्या जिवांत एक आळसाय तो खुद्द हाण घालता. मागीर खंय आळसाय हाण घालता? आमच्या जिवांत एक आळसाय तो खुद्द देव हाण घालता, सोमीच हाण घालता. मागीर ती आळसाय कशी गी म्हणल्यार तुका बायबल वाचूंक सुरू केल्यार तुका न्हीद येतली. मागीर मागणें करूंक तूं सुरू कर, तुका कितें जातलें? बंद करया म्हण न्हीद येतली. आतां शिकवण आयकूंक बस, तुका कितें जातलें? तुका न्हीद येतली. आनी तूं पयलें सुरवेर येतना मुखार मुखार बसून आसलें वय मू, दीस वेता वेतना कितें जातलें? तूं पाटी पाटी वचून बसतलें. ह्या सुरवेर येतना बायबल घेवन तूं धांवन धांवन येतलें. निमाणें कितें करतलें? बायबल ना असंच येतलें, बसतलें, ह्या न्हीद काडटलें, कलें चिंतून तूं भायर वयतलें. हें सोम्यांचेंच निर्मोण. जायत्या तो तुका चान्स दिता वय मग. कितलीं वर्सां आयकोनी निमाणें तूं सत म्हणून मानून घेना जाल्यार सोमीच तुज्या म्हज्या जिवांत एक आळसाय हाण घालता म्हणटा. हें सोम्यांचेंच काम म्हणटा. पूण सत मानतल्यांक तो आणखी कुरपा, उर्बा, जाणवाय, देणी मोगाळ भावा भयणीनो भरता भरता. देखून किर्तनाचो बुक वचर 19:7 वाच, कितें म्हणटा थंय पळया. साम 19:7 वाच. सरस्पराचें धर्मशास्त्र परिपूर्ण. कितें जावन आसा तें? परिपूर्ण म्हळ्यार तुमकां समजता मग. सकाळीं बाबा रिक्सानान सोम्या तें बापाची सताची कशी परिपूर्णता आमकां सगळ्यांक सांगलें वय मू. आतां कितें परिपूर्ण जावन आसा हें देवाचें उतर? देव सोमी परिपूर्ण. हें तूं कांय म्हणी दुबाव करूंक आसा गी? कांय दुबाव करूंक ना. तुवें आयकल्या सत मानिची. आयकताय पळय त्या कुडले वय सोम्या आमेन हांव सत मानता. परिपूर्ण म्हळ्यार अर्थ सर्वವನ್ನು ಮಾಡ ಶಕ್ತನು. आतां ताणें बासावणी केल्ली बासावणी तो विसरता की ती परिपूर्ण करूंक तो शकता. कितेंय सांगल्यार तो परिपूर्ण करूंक शकता. आतां दाखल्या खातीर म्हजें भुरगें अनिशा आसा म्हण चिंता. हांव अनिशा म्हज्या संग आतां घरा आसा. अनिशाक हांव म्हणटा, अनिशा हो तें पेन काडून म्हाका दी म्हणटा. हय मग पेन उखलून म्हाका दी म्हणटा. ताणें कितें करीची? पेन उखलून म्हाका दिवची. तें उखलून दिना पयले फावटी. परतून सांगता अनिशा तें पेन म्हाका उखलून दी म्हणटा. तें इल्लें आळसाय करता, दिना. तिसरे फावटी हांव कशें सांगता अनिशा म्हाका पेन दी म्हणटा गी? कितें म्हणटा? सांगची गरज आसा घेता. अनिशा आयकना करता कान पटल्यात गो. देवी तशेंच तें परिपूर्ण आसा, संपूर्ण आसा. जायत्या फावटी सांगलें कर म्हणून करिनाय, निमाणें ताका बोब मारीचें पडटा. आनी तो बोब मारतना दर्यो हें उसांबळ जाता खंय. तो बोब मारतना पृथ्वी हालता खंय, आकाश थरथरता खंय, सूर्यो थरथरता खंय. जबाच्या बुकांत आसा ताजी बोब हेचो आवाज कोणायक आयकूंक जायना खंय मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया तें परिपूर्ण खंडीत म्हज्या जिणयेंत करता म्हूण तुवें सत मानतना तुज्या आत्म्याक एक नवो जीव येता म्हणटा. सकयली वळवास. सरस्पराचें धर्मशास्त्र परिपूर्ण आत्म्याक तें नवो जीव दिता. आतां धाकल्या खातीर सांगता. मातेवाच्या वांजेलान जेजून सांगलें वय मू, वाचचें नाका. तुमच्या कितें जिवाक कितें खावचें, कुडी कितें न्हेसचें ही तुमी खंत करची न्ही म्हटलां. सोम्या तुवें सांगलें खंडीत हांव खंत करिना म्हणल्यार मुखार गरज आसलें सगळें तो दितलो. परिपूर्ण म्हळ्यार अशें तेणें सांगलां तो विश्वासी आनी तो तें करूंक शकता. हाका म्हणटात परिपूर्ण. आनी तूं परिपूर्ण रितीन तें मानून घेताय. आनी त्या वेळार कितें जाता मुखार? सरस्पराचो उपदेश विश्वास धरच्याक योग्य. परमेश्वर सच्चा है, वो विश्वासी योग्य है म्हणटात हिंदीन. आनी कोणी योग्य ना तितलो, तो एकलो मात्र योग्य आसा. साद्या बोळ्यांक तो जाणवाय दिता. निंगी आज आमकां इतली जाणवाय खंय तावन, आमकां देणी खंय तावन निंगी. आमी आतां हांगा भाव आमी देवाचे द्वारे आमी कांय PhD करना आयल्या गी निंगी. सेमिनरीक गेल्या गी, बायबल कोर्स आसा गी निंगी. आतां जायते तुमी साधू पळया, जायत्या स्वामीक पळया, बाबांकी पळया वय मू. ते खंय खंय घर सोडणं, पर्वत सोडणं, चप्पलां सोडणं, खंय खंय माट्यां ती 20 वर्सां, पर्वतार 40 वर्सां.
आनी खंय दोंगरार वचून 50 वर्सां तशें आमी बसून आयले हांगी सांगा सादें जावन आयकताना तूं भोळो जावन आयकताना सम्या तुजे मुखार हांव आयलां खाली आयलां म्हाका भरून धाड म्हणटाना तो कितें करता तो भरून धाडटा मोगाळ बाबा भयण्यानो विश्वास धरूंक तें योग्य करूंक योग्य आनी तें परिपूर्ण 100% तातूंत कांय डावट आतां आमी इतले जाणांक आसा वय मू आमच्या हर एकल्यांची सकत ताका कळीत आसा तुका सोसून व्हरची कितली सोंसणीकाय आसा म्हूण बापाक कळीत आसा सम्यांक कळीत आसा आतां तुमची सोंसणीकाय कितली म्हूण म्हाका कळीत आसा गी ना आतां तुज्या घोवाची सोंसणीकाय कितली म्हण बायलेक कळीत ना गी आतां बायलेची सोंसणीकाय कोणाक कळीत आसा तशें आमची सोंसणीकाय आतां म्हजी सोंसणीकाय कितली म्हाका कळीत आसा तुमची तुमकां कळीत आसा पूण आमची आमकां हर एकल्यांची हांगा इतलीं जाणां आसा पळया आमची कितली सोंसणीकाय आसा आमी खंय पर्यंत सोंसून व्हरूंक शकता ह्या संवसारांत कोणाक कळीत आसा सम्यांक कळीत आसा आमी आयकुया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 10:13 आयकुया थंय सांगता पळया आमच्या सोंसणीकायची ताका कळीत आसा कितले आमी सोंसून व्हरूंक शकता म्हणून मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना देव विश्वासी तो आमकां तांकी व्हरती ताळणी येवंक सोडिचो ना ताळणी आयलेल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी थीर रावंक तो घटाय दितलो संवसारांत समस्याय आसात पूण समस्याक परिहार आसाय ना परिहार नासलेली समस्याच ना गे संवसारांत हर एक समस्या आसात पळय हर एक समस्याक कितें आसा परिहार आसा जैत व्हरूंक ताळणी मात्र तुका आनी म्हाका तो येवंक शकता की येदोळ बरें इतले ताळण्यो आयल्यात पळया ते जैत व्हरूंक सकच्यात आसले आमकां सकूंक जायना तसल्या ताळण्यो तो येवंक आमची कॅपॅसिटी ताका कळीत आसा की ना एंड्रूची कॅपॅसिटी कितली म्हण ताका कळीत आसा सभेंत एक 2-4 जाणां पाठी उलयल्यार तो सोसून घेता ताज्या वयर उलयला मागीर ताका सोसून घेवंक जायना आल्तार सोडून धांवता म्हण ताका कळीत आसा तुमी एक 10-15 पुरा जाणां विरोध उलयतेर मागीर हाका एंड्रू ब्रदराक रावोंक जायना म्हण कोणाक कळीत आसा म्हजी कॅपॅसिटी ताका कळीत आसा हांव कितले सोसून घेता गी म्हणून आतां दाखल्या खातीर बापान ताज्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलो वय मू धाडच्या पयलें बापाक कळीत आसा की ना सैतानाका नाडतलो 3 पटी नाडतलो ताळणी हाडटलो कुडीची ताळणी जिवाची ताळणी आत्म्याची ताळणी हाडटलो ते सोडून शास्त्री ताका विरोध रावतले फारिजेव ताका विरोध रावतले जाल्यार सैतानाक भगवान आसतना ताका खाल जायनासतना कुर्साचें मरण मरता पर्यंत सोसून व्हरची सोंसणीकाय ताका आसा म्हणून चिंतूनच ताका धाडिल्लें जेजूची कॅपॅसिटी कितली ताज्या बापाक कळीत आसली म्हजी कॅपॅसिटी कितली म्हज्या बापाक कळीत आसा तुजी कॅपॅसिटी सोसून व्हरच्या संवसारांत कितली आसा कोणाक कळीत आसा ताका कळीत आसा तुका नाडटाना तुका दोस्ताना संवसारांत तुका चिरडिताना कितलें तूं सोसून व्हरता ताका कळीत आसा तितलें मात्र तो दिता ह्या पावलूची सोंसणीकाय ताका कळीत आसली पावलून कितल्या फावटी मार केले थंय पुरा तुमी नवो सल्लो वाचला 4 फावटी ताका मारलां एक फावटी ताका तो मेलो म्हूण सांगून पुरो जाण कितें करून गेले सोडून गेले उपरांत ताजे शीश आसा ताज्या मुस्कारेले उदक शिंपडयतात तो असो जागो जाता जागो जालोच तुमी वाचल्यार तिच परिस्थिती घेवन आनी एका शारांत असो तो सुवार्ता प्रकट करूंक ते धर्मशास्त्र हातीन घेतला मोगाळ भावा भयण्यानो इतलें सोसून व्हरूंक शकता म्हणून पावल कोणाक कळीत आसा सम्यांक कळीत आसा ताका मेलो मरता वऱ्यांक मारना मेलो म्हूण सोंड वयता वरें कितें सोसूंक तयार आसा म्हूण ताका कळीत आसलें ह्या ताज्या सांगता पेद्रू आसलो शीस वय मू पेद्रूक एपडी सोमी कितें म्हणटा तुमी जाणान गी तूं तरणाटो आसतना तुका खंयसर खुशी आसा थंयसर तूं वेतलोय पूण तूं म्हाताऱ्या प्रायर तुका खुशी ना थंयसर तुका वण व्हरतलें म्हणटा वय मू पेद्रूक कसलें मरण मरोंक आसा म्हण सोम्यांक पयलेंच कळीत आसलें ताका कसलें मरण मेळ्ळें तुमी जाणान गी ताकाय कुर्सायिल्लें कुर्सायतना ताणें कितें म्हणलें सोम्या तितलो हांव योग्य न्ही म्हाका सोम्यांक बराबर करिनाकात म्हजे माथे सकला करा आनी म्हजे पांय वयर कर म्हाका कुर्साया म्हणलें ताणें थंय वरें की पेद्रू सोसून व्हरूंक शकता म्हणून सोम्यांक कळीत आसलें आमची हर एकल्यांची सोंसणीकाय ताका कळीत आसा तितलें मात्र तो दिता तुमी आतां इतलो लोक आसा कोणी कश्ट नाका म्हणटले कोणी आल्यार म्हाका हात उबारा कश्ट नाका जाल्यार तुका रेतीर नाका कश्ट आसल्याक मात्र रेतीर कित्याक कश्ट आसल्याक मात देव जायचे कश्ट नासल्याक देवाची गरज आमकां ताणें कशें केलां पळया कशी सोडवण दिला हिंदीन आमी म्हणटा उद्धार वय मू ही उद्धार ही बाचावी कशी ताणें आमकां दिला आमी आयकुया एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:8 वळवास एपेजियन चॅप्टर 2:8 आमी आयकुया कशें आमकां ही बाचावी दिला ते कशें उद्धार ताणें दिला पळया सोडवण कशी दिला पळया
ताचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं तुमकां सडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वामटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक नजो. आमी कोणाय बडाय उलोवंक बडाय कोणाची उलयची ताजी एकल्याची सुद्दां आमची बडाय आमी उलोवंक ना. कित्याक ही सडवण मेळ्ळा, ही बाचावी मेळ्ळा, ही उद्धार मेळ्ळा, हें फुकट न्ही गे. ताजेर विश्वास दवरलेल्यांक मात्र, ताजेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं. आतां म्हाका सांगा, ताजेर विश्वास आज एक दीस मात्र गी. आतां आमची ग्रोथ रेतीर जाली वय मग थोड्यांची. आतां ग्रोथ रेतीर जाल्ल्या दर्शन हांव डायरेक्ट सर्गाक वेता आनी देवाचें उदार नाका, सुवार्थ नाका म्हणून जालें कितें. विश्वास एक दिसाक न्हय, डेली पर्पज जावन आसा विश्वास. काली विश्वास, आजी विश्वास, फाल्यां तोचो विश्वास. विश्वास म्हळ्यार डेली पर्पज, एक दिसाचो न्हय. आतां रेतीर जाली, शुक्रार जालो, शनवार जालो असो विश्वास न्हय. वयरतान परत्यान आयकुया, वयरतान वास. ताचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं तुमकां सडवण लाभल्या जाल्यार, आमकां सुटका ह्या सडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें, ताच्या दयेन पळया ताची दया आनी कृपा ती. हां, ते देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान. कसलें देणें? एक एक पटी आमकां फ्री मेळटा पळया, गिफ्ट मेळटा पळया, ताची वॅल्यू कळीत आसता गी. वॅल्यू कळीत आसना. फुकट में मिला इसीलिए इसका गंभीरता हमें पता नहीं है. फुकट में मिला, गंभीरता हमें पता नहीं है. फुकट मेळटा पळय ताची गंभीरता कितें म्हण आमकां कळीत आसना. ताची आमकां वॅल्यू कळीत ना. आदां विशयान तुमकां कळीत आसा वय मू. आदांक देवान एदेनाचें बाग आनी सगळें दिलें कितें गरज आसा. ताणें आमी कश्ट काडिल्ले गी, कांय वावंट केल्ली गी, मिनत केलां गी, कांय कश्ट काडिनासतना ताका धर्माक सगळें मेळ्ळें. आनी धर्माक मेळटाना ताका एक नियम दिले, ल्हानशें नियम दिले वय मू. ताणें कितें दिलें? नियमी धर्माचें म्हणटा नियमाचें ताणें गमन करूं ना. ताणें कश्ट काडून जोडलें जाल्यार त्या नियमाचेर ताचो गमन वेता आसलो वय गी न्हय. तूं कश्ट काडून कितें घेताय पळय ताजेर तुजो गमन वेता. कोणें धर्माक दिल्लें आमकां चड गमन वचना. चिंतया, हांवें एक आयफोन घेतले आनी एक म्हज्या फ्रेंडाक हांवें गिफ्ट दिलें म्हण चिंता. कितें घेतलें? आयफोन घेतलें, फ्रेंडाक गिफ्ट दिलें. दुसरे दीस हांव त्या फ्रेंडागेर वेताना ताणें तें काणें ताच्या भुरग्याच्या हातीन खेळोवंक दिलां. इतलें म्हारग आयफोन ताणें भुरग्याच्या हातान काडून खेळोवंक दिलां. आतां त्या बापायक खुशीच वय मू. ताजें भुरग्यां घेवन खेळटाना, फोन घेवन खेळटाना त्या बापायक खुशीच. पूण म्हाका दिल्ल्याक म्हाका कशें जायत? आमी इतलें मोलादीक इतले म्हारगाचे इतले बरे फोन ह्या मनशाक दिले, हें दिवंक नजो आसलें. कित्याक? ताची वॅल्यू ताका कळीत ना. म्हाका तें भोगता म्हज्या जिवाक. हांवें कित्याक ताका दिल्लें, कित्याक हांवें दिलें गी म्हणून. आज आमकां फुकट मेळ्ळां पळया, ताची गंभीरता तुका आनी म्हाका कळीत आसा. जी ही बाचावी कशी हांवें सांबाळीची, ही सडवण ह्या सडवणेंत कशें हांवें जियेची, हो विश्वास कसो हांवें संपूर्णतेक पावयची, हाची गंभीरता तुका आनी म्हाका कळीत आसूंक जाय. वडल बाबान सांगलें, खऱ्या देवाक सरस्पराक वळखुचें गिन्यान सोम्यान आमकां दिलां आनी तो खरो देवी सोमींच, पदवेदार देव सोमींच आनी कोणी न्ही. तसलें गिन्यान दिवन तुका आनी म्हाका आज सुटका दिला. त्या देवाकार गांदिनात गी, त्या सोम्याक होगळाप दिनात गी, ह्या सोम्याचें उतर तुमी सत मानिनात गी, ह्या सोम्याचो मोग तुमी करिनात गी. मगळ बाबा भयण्यानो, हांगा बसल्यात मू त्या विश्वास करा सोम्यांचेर. तो सर्ग तुका दाखयतलो, तो सर्गार तुका व्हरतलो. इतलेंच करूंक आसा तुका आनी म्हाका. कांय करूंक ना, खंयचेंच देणें ना, काम ना, करण्यो ना, बिलकूल कांयच ना. आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 24:4-8 आमी आयकुया. Book of Exodus chapter 24 verse 4 to 8 वाच. देखून मोइजेन सरस्पराची 6 उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 पत्राचे खांबे उबारले. कोणाची उतरां? सरस्पराची उतरां. आमी कितें म्हणटा? देवाचें उतार म्हणटा वय मू. निजायकें देवाचें उतार म्हणल्यार कितें तुमी जाणात गी? देवाचो ताळो आसा पळय, ताणें आमकां बरोवन दिला. देवान ताचो ताळो आमकां बरोवन दिला. हें देवाचें उतार म्हणल्यार कितें? जायत्या फावटी फादर जेरी सांगला, ताळो कोणाचो? संदेश कोणाचो? आतां आमी ताळो वय, पूण देवाचो ताळो आमकां कितें करून दिला? बरोवन आमच्या हातान दिला. तो आमी आयकूंक आसा गी ना?
मोगाळ भावा भयण्यानो हो सरस परसो ताळो आसा पळया एक पडे तुज्या कानांत पडलो आनी तुज्या या भितर गेलो जाल्यार आसा पळया ओडल बाबा रिक्षान सांगले न्ही हो संवसार म्हणचो कांयच कांय ना हांगा सगळे मेळे आनी बुरशे हो ताळो तुज्या कानांत जावन काळजांत गेलो म्हळ्यार देवाच्या मनांत कितें आसा तें तुज्या कानांत जावन काळजांत एक पटी गेलें जाल्यार रे मोगाळ बाबा भयणी त्या पावलूची जेणी आमची जाता त्या सोम्याची जेणी आमची जाता त्या दंदुताची जेणी आमची जावं कांय चड वेळ ना मुखार ऐका 8 पर्यंत वास उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले तांणी ओम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सरेस्परा शांती बली भेटयली मोयचेन रक्तांतलें अर्दें काडून एक आयदनांत घालें आनी उरलेलें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपडायलें ताणें सल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें तांणी जाप दिवन म्हळें जें कितें सरेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटले हांव आमी ताका विधेय जाताले हांव उपरांत मोयचेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें हें तें रगत सरेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सल्ल्याचें पोरनो सल्लो कसो थीर केल्लो रक्तांत थीर केला कोणाच्या रक्तांत थीर केलो बकऱ्याच्या रक्तांत या शेळयेच्या रक्तांत थीर केलो पोरनो सल्लो ह्या नियमशास्त्र येवचे आसलेल्या क्रिस्ताची एक सावळी जावन आसली वय मू देवाचो पुत्र जेजू क्रिस्त येतलो उपरांत आनी एक नवो सल्लो करतलो आजी पाद्र्याबान तें सांगला वय मू उगडापणाच्या बुकांत आमकां नवें करतलें नवो जातलो तो देवाचो पूत येतलो आनी खुद्द आपल्या रक्तान बरोवन तो शेणावन तो पवित्र करतलो म्हणच्या एक धर्मशास्त्राची एक सावळी जावन आसली मुखार येवच्या क्रिस्ताची एक सावळी आनी हें कशें पळया घडता मागीर म्हजे हांगा सांगिल्लें माथेवाचो वांजेल अवस्वर 20:6 वळ 20:7 आनी 20:8 आमी आयकुया मॅथ्यू 26 वर्स 27 to 28 आमी आयकुया उपरांत ताणें काल्स घेतली आनी देवाक अर्गां दितस तांकां ती वांटली म्हणून तुमी समेस्त आंतलें पियेया कित्याक हें म्हजें रगत सल्लो तीर करता तें समेस्त मनशां पसत पातकांच्या बक्षणे खातीर तें वारवतलें पळया पोरनो सल्लोय रक्तांत थीर केला नवो सल्लोय रक्तांत थीर केला पोरनो सल्लो कोणाच्या रक्तांत नवो सल्लो सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान थीर केला मोगाळ भावा भयण आमी आतां सांगचें जाल्यार हें देवाचें उतर आसा पळया देवाच्या रक्तान बरयलां म्हणयेत कशें बरयलां तें रक्तानच बरयलां मात न्हय तुका आनी म्हज्या हातांत दिलां गी दिवना बरोवन दिलां देवान खुद्द बरोवन दिलां ताजो ताळो तुका आनी म्हाका बरोवन तुज्या म्हज्या हातांत दिलां आतां तुमी पळया हांगा रेकॉर्डिंग जाता वय मू ह्यो कॅमेरा रेकॉर्डिंग करता वय मू मागीर तुमकां ह्या शिकवणेचे व्हिडियो मेळटात या ऑडियो मेळटात वय मू पूण तुमकां बरोवन दितात गी बरोवन दिवचे तितले सलीस गी आं तितले सलीस न्हय आमकां हांगा एक 300-350 रुपयांक हो पवित्र पुस्तक मेळटा वय मू थोड्या पटी हांगा फादर जेरीन आमकां एनावन्स करून जायते पटी सांगलें आसा दिल्ल्या जायते हजारांनी पवित्र पुस्तक हांगा कितें केल्लें स्पॉन्सर केल्लें आमी घेतलात वय मू धर्मार्थ तें घेतलें आमी देणें धर्माक आमी आपणायलें पूण देवान ताज्या रक्तांत बरोवन तुका तो पवित्र पुस्तक कर मोगाळ भावा भयणी तुज्या भाशेंत कोंकणींत बरोवन तुका आनी म्हाका हातांत दिला गी दिवना तो आयका जेगी नाका तो सतमानी जे नाका तो पाळी जेगी नाका मात्र न्हय आतां ताज्या रक्तांत ताजो ताळो ताजें उतार तुज्या भाशेंत बरोवन तुज्या हातांत दिवन तें समजोवच्या खातीर म्हज्या आत्मीक देण्याच्या शिकवण्यात हांवें सांगिल्लें पवित्र सभेक आत्मीक देणी बापान सोम्यान दिलांत गी दिवनात देणी दिल्यांत वय मू प्रवादी धर्मदूत आनी शिकोणदार सुवार्थेगार गवळी ही आत्मीक देणी हें उतर तुका आनी म्हाका समजोवंक क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे करूंक आत्मीक देणी दिली आमकां हे समजोवणी दितात की दिनात सुवार्थेगार शिकोणदार या गवळी दितात की दिनात धर्मदूतांनी दिलें की दिवना प्रवाद्यांनी दिलें की दिवना इतलें जाल्या उपरांत आमी आयकना सतमानी नांव जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो आतां चिंता हांव 1 kg मिठाई घेवन आयलो हांगा न्ही गे बाबा म्हणटा रिक्षा मा सांगता गे रिक्षा मा म्हणटा तेणें घेयना जाल्यार चूक कोणाची ताजी गे म्हजी आतां तो दिला रे गेलो ताका शुगर आसा खंय म्हणल्यार म्हाका दी म्हणटा तो आतां मामाक शुगर आसा म्हाका दी धाकल्या खातीर तुका फ्री दिला हातांत हाड दिला तुज्या भाशेंत बरोवन दिला तुका वाचूंक येता आयकूंक येता समजता सगळें जाता उपरांत तूं मानी नाय जाल्यार चूक कोणाची
कोणाची चूक मगळ बाबणी नो. आतां पळया, सगळें ताणें केलें वय मू. सगळें ताणें कितें केलें? रक्तांत थीर केलो, रक्तांत बरयलो, कोंकणी भाशेंत बरयलो, तुज्यान म्हज्या हातांत दिलो वय मू. तो आमी आयकाजे, पाळीजे, त्या प्रमाणे जियाजे. आतां इतलें केल्या उपरांत तूं आनी हांव आयकना, ह्या आयकल्यार विसरात हांव, पाळीना हांव, मागीर कितें जाता आमी पळया. आतां सगळीं बायबल हातांत घेया तुमच्या. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 5 वळ सगळें आमी सांगता वाचें. एक फावटी तूं वाच बाबा पयलें. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 5 पयलें तूं वाच, मागीर आमी सगळीं सांगता वाचया. आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयलेलीं उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सरस्पर तुका तिदविताना ताका चीत दिवंक चुका नाका. तो तुका बेश्टयताना तुजें धैर्य सांडी नाका. प्रेज द लॉर्ड. आतां आमी सगळीं सांगता वाचया हांगी. आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयलेलीं उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सरस्पर तुका तिदविताना ताका चीत दिवंक चुका नाका. तो तुका बेश्टयताना तुजें धैर्य. पळया, देवान तुका म्हाका न्ही उतार दिला वय मू. कशें दिला? तूं ताजो पूत म्हणून दिला, हांव ताजो पूत म्हणून दिला. तो तुजो बापाय म्हणून तुका आनी म्हाका ताणें हातान दिला, ताज्या रक्तान बरोवन दिला. ह्या पवित्र पुस्तकांत, थोड्या पवित्र पुस्तकांत 66 बूक आसात वय मू. आमच्यात म्हाका दिसता 73 बूक आसात. 73 बूक ताज्या रक्तान खुद्द तुका तुजो पूत म्हणून सांगून ताणें बरोवन दिला. आतां घे जेगी नाका वो हातांत, उकली जेगी नाका वो हातांत, रात दीस तुवें तो वाची जेगी नाका. तुका तो दुस्मान जावंक पुरो, पूण ताका तूं पूतच. तूं चुकोन पडल्यार पूत, तूं पातकी जाल्यार पूत, तूं ताका सोण गेल्यार तूं ताका पूतच. पूत म्हणून सांगून ताणें दिला. आतां इतलें काम पुरो देवान केलें वय मू. हें तूं विसराताना, हें हांव विसराताना कितें जाता आमी आयकुया. परत्यान वाच आतां. आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयलेलीं उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. केन्नाय पवित्र पुस्तक हातान घेताना सोम्या तुवें म्हाका म्हजो पूत म्हूण लेखून हें तुजें उतार दिलां, ह्या पुस्तकांत हांव तुका अर्गां दिता म्हणून आमी पवित्र पुस्तक सुरू करीची. कित्याक तो म्हजो बापय तूं आमचो, बापा सर्वांक मोगासो, ओडा मोगान परजेक पळेवसो. बापय तूं आमचो, बापा सर्वांक मोगासो, ओडा मोगान परजेक. पळया, हें आमी विसराताना पूत म्हणून दिला वय मू, मोगान दिला वय मू, आयकाजे पाळीजे जियेजे म्हणून दिला. हें आमी विसराताना कितें जाता? मुखार वाच. म्हज्या पुता, सरस्पर तुका तिदविताना. तुका सरस्पर तिदविता वय मू. तूं कोण म्हण तिदविता? तूं ताजो पूत म्हण तो तिदविता, तूं ताजी धूव म्हणून तो तुका तिदविता, बेश्टें तिदविना. आनी तिदवनचें केदां म्हणून तुमकां बरें कळीत आसा वय मू. तुमी हांगा जायतीं आवय बापाय आसात, हांवूय आसा वय मू. आनिशाय आसा. आनिशान हांवें सांगिल्लें केल्यार हांव ताका तिदविना, हांव बेश्टयना. जितना हांव सांगिल्लें आनिशा करिना पळया, ते जाल्यार मात हांव ताका बेश्टयता, तिदविता. तें वगे बसून बायबल बसून आसा, हांव ताका कुटी मारतां वचून. तुमी मारतात तुमच्या भुरग्यांक. ती भुरगीं मागणे करून आसात, बायबल वाचून आसात, शिकवण आयकून आसात, तुमी वचून कुटी मारतात गी ना. हाज्या पयलें बाबा रिक्सानान एक देवाचें उतर दितना सांगिल्लें, बरो शिक्षक जावयेत खंय, बरो याजक जावयेत खंय, बरो प्रवादी जावयेत खंय, बरो धर्मदूत जावयेत खंय, पूण बरो बापाय जावंक बारीक कश्ट खंय. आयकल्लें तुमी? आनी धाकलें बरें दिलें न्ही, एली बरो याजक, पूण एक बरो बापाय जावंक ताका जावना. ताज्या दोगां पुतांक शिक्षा दिवन सारक्या वाटेर हाडूंक ताका जावना. बरो बापाय म्हण ताणें प्रूफ करूंक जावना. तशेंच सामुएल प्रवादी वय मू. सामुएल प्रवादीन इस्रायल परजेक परत्यान देवा सांगत एकवटाक हाडलें. तो आसता पर्यंत शांती आसली, सगळें बरें केलें, जाल्यार ताज्या पुतांक ताणें खुद्द बऱ्या वाटेर हाडूंक जावना. कित्याक बरो बापाय जावंक जायना म्हळ्यार जेजूनच सांगलां, तुमी खोटे जावं न्ही तुमच्या भुरग्यांक. म्हळ्यार सर्गींच्या बापाचें नितीवंतपणान सत मुखार दवरतना आमी तितले नितीवंत न्हय म्हणटा जेजू. तुमी आयकलां वय मू. आतां हें तिदवनचें कोणें तुका आनी म्हाका? थंयच्यान परत्यान वाच. म्हज्या पुता, सरस्पर तुका तिदविताना. ही कोणाची भास आतां? एंड्रूची भास गी देवाची भास. पोर म्हाका जिबेचें नियंत्रण म्हळ्यार शिकवणेंत हांवें सांगिल्लें. ही देवाची भास, देव तुका आनी म्हाका तिदविता. आतां भास म्हळ्यार हिंदीत वाणी म्हणटा वय मू. वाणी में 4 प्रकार की वाणी होती है. सामान्य वाणी, प्रभावी वाणी, सिद्ध वाणी और भगवत वाणी म्हणून
वाणी में कितना प्रकार है? 4 प्रकार. पहला कौन सा? सामान्य वाणी, प्रभावी वाणी, सिद्ध वाणी, भगवत वाणी. आता सामान्य वाणी खंयची म्हणून तुमकां कळीत आसा. आता पाद्रेबान 4 वरां सोडल्या उरले तुमी बेसमेंटात वचून उलोवची वाणी खंयची? सामान्य उलोवणे. कशें आसा गो? सत्री हाडूं नाय गो पावसाक. ही सामान्य वाणी. प्रभावी वाणी म्हळ्यार आतां हांव हांगा उलयता, आमचे भाव उलयतात, फादर जेरी उलयतात. ही प्रभावी वाणी. आमच्या उलोवण्यांत आमी सरेस्पराचे उलोवणें कितें करता? भरसून उलयता. अळे पाळल्यार तुका आशिर्वाद, अळे पाळिना जाल्यार देव तुका सोडून सोडतलो म्हणटना तुमच्या काळजांत कितें उपजाता? भिरांत उपजाता. मनां बदलितात आनी आयकोनचें मन जाता. हाका म्हणटात प्रभावी वाणी. जी हांव आतां उलोवन आसा हें सामान्य उलोवणें न्ही म्हजें. हांगा फादर जेरी उलयलो, ओडोलो उलयले, भाव रिक्सान उलयलो. हें सामान्य वाणी न्ही, ही प्रभावी वाणी. तुजेर म्हणजे ती प्रभाव घालता. मागीर प्रभावांत येयना ती मागीर तुजेर म्हणजे दबाव घालता. दबाव घालून स्वभाव बदलीशें करता. हांवें एपडी सांगलें न्ही की किसी के दबाव में आओ ना प्रभाव में आओ, आप अपने अच्छे स्वभाव में आओ और जिओ म्हणून. हां, प्रभावी वाणी. आनी खंयची? सिद्ध वाणी म्हळ्यार हें प्रवाद्यांचें उलोवणें. प्रवादी कशें उलयले तुमी जाणात मू? ह्या बायबलांत मोइजेन म्हळ्यार तांबडो दर्यो 2 अर्धां जावं दी. जालो की जावना? एलिया प्रवाद्यान मोडाक रावयलें, रावलें की रावना? जोशुआन सूर्य आनी चंद्रिमाक राव म्हटलें, रावलो की रावना? हाका म्हणटा सिद्ध वाणी. ताणें सांगलें आनी तें जाणलें. आनी दुसरी जावन आसा भगवत वाणी. ही देवाची वाणी. हांगा सरेस्पोर तिदविता तुका आनी म्हाका. ओडोली फादर जेरीन सांगलां हांगा उलयता देवाचो आत्मो, पवित्र आत्मो. आनी पवित्र सभांक सर्गा विशयान शिकोवन दिता. तिदवून तयार करून तो सर्गार व्हरूंक आशेता. त्या खातीर मोगाळ बाबा भयण्यानो, तुका आनी म्हाका आमच्या ताच्या भुरग्यांक आमकां सकला सोडूंक ताका नाका. देखून बाप तुका आनी म्हाका तिदविता. सोमी तिदविता. सोमी तुका आनी म्हाका बेश्टयता. त्या जिबेच्या नियंत्रणा विशयात हांवें बरें सांगलें. एम्मावसाच्या वाटेर दोगशीं उलोवन आसले. कोणाच्या विशयात उलयतले? सोम्याक कितें घडलें त्या विशयात उलयतना तांच्या मदेगांत कोण येवन उबो रावलो? सोमी उबे रावलो. उपरांत 11 शीस सोम्यांक कितें घडलें त्या विशयात उलयता आसतना सोम्यांचे विशय उलयतना सोमी तांच्या मदेगांत हजार जालो. जेन्ना तो सोम्यांचे विशय उलयताय सोमी थंयसर हजार जाता. पूण इस्रायल परजा मैजे आनी सरेस्परा विरोध उलयतना मोगाळ भावणीन सोमी येवना, सोरोप आयिल्ले. कोण आयले? सोरोप आयिल्ले. आमकां चीत दिजे ह्या जिबेन आमी कशें उलयता. देखून हांवें सांगलें त्या देण्याच्या रितीन भाग घेतल्यांक हांवें विचारलें हाज्या उपरांत तुमचें उलोवणें कितें जाय? सामान्य वाणी गी, प्रभावी वाणी गी, सिद्ध वाणी गी, या भगवत वाणी गी, खंयची वाणी तुमी घेवन वेतेल्यात गी म्हणून. ही घेया प्रभावी वाणी, ही घेया सिद्ध वाणी, ही घेया भगवत वाणी. आनी तूं तुजें आनी म्हजें जिवीत आसा. आनी हॉटेल फादर जेरीन दिलें तें देवाचें उतर तुजें तें म्हजें तें पूर्ण जाता. सोमी येवन आमकां आपोवन व्हरतलो. आनी ह्या सामान्य वाणीत संवसारी उलोवण्यान तुका आनी म्हाका सरगार जागो आसचो ना म्हूण ओडोल फादर जेरीन आमकां सांगला वय मू. त्या विशयान म्हाका सांगूंक परत्या नाका. मेळ्ळें बश्ट जालें कितें थंयसर प्रवेश जावचें ना. कित्याक मोतयांनी मोतयांनी थंयसर शृंगार आयला म्हूण. आज तुजें आनी म्हजें जिवीत कशें जायजें मोगाळ भावा भयण्यान. द्वितीय नेमावस्वर 4 वडी 1 आनी 2 वास. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 1 आनी 2 वास. कितें म्हणटा? आनी आतां हे इस्रायला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सरेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दिता ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. आनी हांगा 2 संगती आहेत. एक तुवें जिवंत उरचे खातीर वय मू तुजो जीव ह्या आत्मा नाश जायना जावचे खातीर. आनी एक तुवें स्वाधीन करूंक वेच्या देशा खातीर. आमचो देश खंयचो आमी आतां स्वाधीन करूंक आसा? आज तुमी आयकल्लें वय मू ते नवें जेरुजलेम तोच सर्ग मोतयांनी शृंगार आयिल्लो तो स्वाधीन करूंक आमी तयार आसो. इस्रायल परजेचे आमकां आतां ते न्ही. आतां कालच्या शिकोवण्यात तुमी फादर जेरीची शिकोवण आयकली गी कालची? ताणें दिल्या देवाची जर आयकलां गी? काल ह्या विशयात उल्लेख केला गी करूं ना? आमकां मस्त कायदे नात. गेल्या त्या शनिवारा फादर जेरीन सांगलें एक देवाचो मोग करा आनी एक पेलाचो मोग करा. हो एक कायदो. आनी कालच्या शिकोवण्यात तांणी 2 कायदे आमच्या मुखार दवरल्यात. एक बॉम्ब्याक भेटलेलें बली भेटलेलें तुमी खावंक नजो. आनी एक वेबिचार तुमच्या तोंड तुमी. हे 2च कायदे शिस्त दितात लोकांक, त्या सभांक दितात. बॉम्ब्यांक भेटलेले आमी कित्याक खावं नजो म्हळ्यार आमी सरेस्पराची परजा एकलोच आमचो देव सरेस्पर सोमी वय मू. एक वेबिचार आमी कित्याक आदारूंक नजो हो कायदो कित्याक पाळीचे म्हळ्यार आमी कोण जावन आसा? देवाचें मंदीर. देखून इस्रायल परजेक आसले 612 कायदे आमकां नात. आमकां मोठ्ठें करून दिला जेजून वय मू. कितें करून दिला? मोठ्ठें करून दिला. आनी
हे सोमी सांगताना तू फळताना पळया एक तुझो जीव तू सांभाळताय तो देश तू स्वाधीन करताय हांगा येवन रेतीर केल्ल्यावर बी आमचो तो देश आमी स्वाधीन करूंक जायना तो जीव सदांकाळ सस्तांच्या सस्तांक फॉर एवर उरतलो कशें एक मिनीट एक सेकंड तो होगडे सस्तांक तो तुवें होगडयले म्हटलें पाद्र्याबा आमकां आयकताना इल्लीशी भिरांत आसा पळय आमच्या थंय आसूंक जाय जेजू पळया आसलो काजाराच्या माटवांत वयमू काजाराच्या माटवांत मरी माय म्हणटा अळे कितें काबार जाला वायन काबार जाला म्हणटाना म्हजो वेळ आणखी येवना बाया म्हणटा वो आसा काजारा माटवांत पूण कुर्साचें मरण मोरो कसा म्हणटा का मोतींत आसा गिन्यान ताचें संगते आसा तुका मोरो कसा सायबा म्हणून गिन्यान संगते आसा ताका आसा काजारा माटवांत आमी जाल्यार गुंपल्ली ते नासतात आमी नासल्या वचून लाद्रुयो रे पेद्रुयो रे म्हणून तो आसा काजारा माटवांत ताची चिंता आसा कुर्साच्या मरणार म्हजो वेळ येवना येवचो आसा केदार म्हूण म्हाका कळीत ना पळय आमकां एक एक पटी देव आवस्वार दिता हें दिवनूच रावता की वर्सभर ना तुमी एक धाकलो मैजेचो सांगचो जाल्यार मैजे आपणे सरस्परा कितें म्हणटा सरस्परा म्हाका तुजे मुस्कार दाखय तुजी महिमा दाखय म्हणटा वय मू देव कितें म्हणटा तुवें म्हजी महिमा पळोवंक जायना म्हजे मुस्कार पळोवंक जायना म्हजी पाठ मात्र पळयात म्हणटा वय मू कित्याक ताका देवाक पळोवंक जायना म्हटल्यार देवान जाणान गी आमी आयकुया निर्गमनाचो बुक वस्वर 3:6 पळयका एक्सोडस चॅप्टर 3:6 वाच कितें म्हणटा पळया थंय फुडें उलोवन ताणें म्हळें हांव तुज्या पुर्वजांचो देव देव आब्रामाचो देव इजाक आसो आनी देव जाकोब आसो तेन्ना मैजेन आपलें मुखामळ धांपलें कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेलो देवान ताका एक पटी दर्शन दिल्लें तो भियान फाटीं सरलो आनी देवाक ताणें पळोवंक ना देखून पळया देव तुका आनी म्हाका एक पटी दिता पळया देणें त्या देण्याचो तो उपयोग करिना जाल्यार ही वील टेक बॅक मागीर तो फाटीं घेता दिता तो तें देणें तूं पूर्ण दवरताय ताचो उपयोग करिनाय तें देणें परतान तुका आनी म्हाका जोडूंक असाध्य आत्मीक देणी णव देणी तो दिता दिल्ल्या उपरांत ताचो उपयोग करीजे म्हणजे एक पटी अवकाश दिलो ताच्या भियान ताणें पळोवंक ना मुखार वचोंक ना जेतना तो खुशी पावलो देवान ताका पळोवंक जायना म्हणलें हांगाय तशेंच कायदे दिले मुठवे दिले पाळच्या बरी तुका आनी म्हाका करून दिलें जाल्यार ते आमी पाळतना पळया आतां ल्हानशे कायदे वय देवा समोर कर पेला समोर कर बंब्यांक बटयले खायनाका आनी वेबिचार करिनाका त्या वेळार कितें जाता आयकुया किर्तनाचो बुक वचोर 121 वळ 4 ऐका साम 121:4 कितें म्हणटा ना इस्रायेल सराकनो निदाना जेमेना कोण निदाना नित्य सोडा ताका जेम लेगून उडोली पात्र्याबान सांगलें न्हिदल्या वेळार आमचो वेळ कसो वेता म्हण आमकां कळीतच ना न्ही गे सांजे न्हिता सकाळीं उठता 12 वरां गेली कळीत जाली गी ना कळीत जायना तशेंच मोगाळ भावा भयण्यानो तूं आमी देव कितें सांगता तें आयकून पळताना देव तुजे खातीर कितें करता जागो रावता तो न्हिदाना तो आमी न्हिदता आमी केदारारी न्हिदूंक वयताना हेंचें म्हणजे सौम्या अळे म्हाका पुरासण जाला हांव न्हिदूंक येता पूण म्हाका कळीत आसा तूं न्हिदानाय तूं जेमेनाय आतां परत्यान म्हाका उठोवची जबाबदारी कोणाची तुजी सौम्या म्हणजे न्हिदलो त्याच घडये देखून मोगाळ भावा भयणीनो आज न्हीद येजे या आमी समाधानेन सुरक्षीत रावाजी जाल्यार कितें कर आयका पदजिरीन काल ती शिकवण आमकां दिला परत्यान आमी आयकुया ते कायदे पाळतना तुजो जीव तुवें राखतना तो द्वेष स्वाधीन करतना देव तुजो म्हजो इश्ट जाता म्हणटा जुवांचो वांजेल अवसर 15 वळ आमी 15 आयकुया जॉन चॅप्टर 15:15 आमी आयकुया कितें म्हणटा काल सगळी शिकवण पाद्र्याबान ह्या उतराचेर त्या सोम्याक इश्ट करून घेया आनी तुमचे कश्ट पयस जातात म्हणल्यार कशें पळया जॉन चॅप्टर 15:15 या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां पळया पयलें आमकां पूत म्हणलें वय पूत म्हणून कितें दिलें तुज्या हातांत उतार दिलें आतां कितें म्हणटा इश्ट म्हणटा आमी तो सोमी सोमी म्हणून आमी आराधन येता आराधन करता वेता येता आराधन करता वेता सोमी इतलें आशें ना तुवें खाली म्हणजे आराधन कर वेचें न्ही तुवें म्हणजे कितें जायचें या बा पूत न्ही आतां इश्ट इश्ट तुजे कश्ट कितें करता पळया एक बायल दादलो या बायल
म्हळ्यार दादल्याक धरया स्त्रियेक धरया एकच काजार जाल्ल्याचे विचार सांगचे काजार जाल्ल्या दादल्याक स्त्रिये तावन 60% कश्ट पयस जातात खंय या दादल्याक तावन स्त्रियेक 60% कश्ट पयस जातात एक इश्टा तावन 80% पयस कश्ट कितें जातात पयस जातात पूण सोम्यांक तुवें तो तुजो इश्ट करून घेतल्यार कितले कश्ट पयस जाले 100% तो पयस करता मोगाळ भावा भयण्यान हिंदींत म्हणटात जैसा आपका मित्र वैसा ही आपका चरित्र म्हणून हाज्या पयले फादर जेरीन सांगलां ते हांवें हिंदीन सांगलें पाद्र्याबान सांगलां न्ही की तुजो इश्ट कोण म्हूण सांग आनी हांव तूं कोण म्हूण सांगता जैसा आपका मित्र है वैसा ही आपका चरित्र रहेगा ईश्वर स्वामी आपका मित्र है हो गया तो आपका हमारा चरित्र कैसा रहेगा मोगाळ बाबा बहनों चेहरा को नहीं सजाओ ये सड़ जाएगा चरित्र को सजाओ ये स्वर्ग में ले जाएगा चेहरा कोई नहीं देखेगा ये ढल जाएगा चरित्र को सब देखेगा ये आपको ऊपर उठाएगा चेहरा नहीं चरित्र चरित्र आने दो आगे यो स्वामी जेजू क्रिस्त इष्ट जाताना पळया तुम्ही हे उतार हलका घेयनाकात म्हळ्यार हगूर घेयनाकात वो इष्ट करता म्हणटा कोण म्हण चिंतून पळया सर्ग आनी संवसाराचो धनीसर पदवेदार देव मोगाळ भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका उलो दिते आसा इश्ट जावंक पूण आमी कोणाचोय पूत जाय जाल्यार त्या पुताच्या लेवलाक आमी देवाची तूं ताजो इश्ट जाताना त्या इश्टाच्या लेवलाक तुवें देवाचें पडटा तुजें लेवल तुवें सोडिचें पडटा म्हजें कितें लेवल आसा पळय तें हांवें सोडिचें त्या वेळा मात्र तुवें इश्टाच्या लेवलाक देवोंक जाता एका बापायचो पूत तुवें जाय जाल्यार बापायच्या लेवलाक देवाचें तूं बापाय सारको आसतना मात बापूय तुका सांगता हो म्हजो पूत म्हणून थोड्या पडी तुमी आयकलां की आपल्याच भुरग्यांक बापाय म्हणटा तो ना तो हांवें सांगलें आयकना तो म्हजो पूत न्ही म्हणटा आयकलां गे तुमी हांवें म्हज्या जिणेंत जायतें आयकलां थोड्या भुरग्यां भशेन बापाय खुद्द म्हणटा ना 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 ताका कांय ना ते वांटोय दिना ताका म्हज्या आस्तीन ती वांटो ना ताणें येवचें नाका घरा कित्याक तो म्हजें पयलीं आमी पूतच जायना तर इश्ट कशें जावचें मोगाळ भावा भयण्यान हांगा तुका आनी म्हाका इश्टाचें आपोवणें दिलां इश्टाचें आपोवणें द्वितीय नियमान 17-14 वाच डेट्रॉनॉमी 17-14 वाच सरस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत भितर सरून तो तुजे अधीन केल्या उपरांत तूं तांत वस्ती करतलोय आनी तेन्ना हांव हेर सर्व राष्ट्रां परी म्हजेर अधिकार चलोवंक एक राय नेमतलो अशें तूं सांगशी जाल्यार तुजेर अधिकार चलोवंक तुवें नेमचो राय सरस्परान विंचलेलो जावंक जाय ह्यो एक धाकलो आमी सोम्यांचो इश्ट जायचे जाल्यार कितें जाय म्हणजे धाकलो मात्र वास मुखार तुज्या भावा मदल्याक मात्र तुवें तुजेर अधिकार चलोवंक नेमूंक जाय तुवें विदेशाक तुजो राय करचो न्हय कित्याक तो तुजो भाव न्हय राया कडेन व्हड संख्येन घोडे आसचे न्हय चडीत घोडे हाडचे खातीर ताणें आपल्या लोकांक परतून इजिप्ता फाटीं व्हरचो न्हय पळया चड घोडे हांगा घोडे म्हणला वय मू आतां घोडे म्हणल्यार आमी आमच्या ग्रेस्कायक सरी करियेत आतां ग्रेस्काय चड जाला कोणाचो मोग चड जाता आमकां देवाचो गी आज आयचे वांजेल उगडास हाडा आतां वांजेल आतां उगडास हाडा जेजू म्हणाली तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उतार पाळतात जाल्यार बाप तुमचो मोग करता वय मू देखून होडोल भावा रिक्सानांनी सकाळीं सांगलां आमकां वय मू गल्फांत कितें मेळ्ळें क्रूड ऑयल मेळ्ळें वय मू ग्रेस्काय चडली म्हणून बाबान सांगलें न्ही की ह्या ग्रेस्कायचेर चड तुमी उडचे न्हय कित्याक ते शाश्वत ग्रेस्काय सोमी मात्र आनी शाश्वत दायज सोमी मात्र हांगा इज्रायलाचो राय जाल्ल्यान जर देवाच्या इश्टागतीन जियेचें जाल्यार कितें परा जायचें म्हण तें सांगता आतां वाचता हांव कित्याक सरस्परान तुमकां सांगलां तुमी हे वाटेन इजिप्ताक केदींच फाटीं वेचे न्हय इजिप्त आमी पोर आतां इजिप्तांत भायर आयिल्ली वय मू त्या गुलामपणांत भायर येयला वय मू परत्यान त्या गुलामपणांत आमी पडचे न्हय ताच्या बायलांची संख्याय व्हड आसची न्हय आतां बायलांची संख्या व्हड आसची न्हय म्हणटना तो बायलां चड आसा आमचो अर्थ न्हय तुवें तुजें शॉक पुरा करूंक जियोवचें न्हय सोम्यांचें शॉक पुरा जाय प्रत्वेर तूं आनी हांव आसतना आमचे शॉक आमी पुरा करचे न्हय कित्याक ह्या वरवीं ताचें काळीज सारके वाटेतान पयस वसत ताणें भोव चड रुपे आनी भांगार पुंजोवचें न्हय कित्याक म्हळ्यार आमचें काळीज खंय वता मागीर त्या रुपया आनी भांगार आमी ग्रेस्ताचो तो दाखलो दिलो पळय मागीर न्हिदी ना समाधान ना शांती ना आनी सोम्याचो मोगी आमकां उणें जातलो ते राखून पडोवंक पडटलें आमकां थंयच राखून पडचें पडटा आमकां येवंक जायना सोम्याच्या पांयां तळा त्या खातीर
तो पाठार बसल्या उपरांत लेवीच्या वंशाच्या याजकांच्या ताब्यांत आसलेलो हो कायदो एका कवळ्याचेर बरोवंक लावन आपणाक एक प्रती करूंक जाय. ताणें हो कायदो सदांच आपणा सांगता दवरूंक जाय. तुम्ही घरा वचून वाचा पुरो हांगा कितें म्हणटा गे म्हळ्यार तो राय इस्रायलचो वैमू, पूण आमचो स्वामी म्हणटा रायांचो राय एकलो आसा ताका तुवें अधीन राय जाल्यार ताणें अधीन जावंक आसा. रायान जाल्यार कितें स्वामी म्हणटा तें पाळूंक आसा, तें करूंक आसा म्हण हांगा दाखयता. भावान सकाळीं आमकां रिक्षान सांगलां न्ही गी, सांगू ना गी, रायांचो राय धनयाचो धनी दानियल प्रवाद्यान सांगलें ताजें दुसरें येणें जावच्या पयल्यांचो पयल्या येण्या विशयान तो उलयला म्हण तुमी आयकलां मू. हांगा इस्रायलांच्या सर्व रायांक तो सांगता रायांचो राय आसा. तो कितें सांगता त्या प्रमाणे जियेल्यार मात्र आमी तेज्या इश्टागतेन जिवंक जाता. आनी तो तुका आनी म्हाका खंडीत त्या इश्टागतेन जिवंक करता. कित्याक स्वामी सदांच विश्वासी, देव दयाळ आनी सोंसणीक. ह्या सोंसणीकेन तूं आनी हांव सदांकाल जिया, भिरांत नाका. तो बक्षिता, तो आमचो मोग करता आनी आमकां एक दीस सर्गीच्या राजा तो खंडीत व्हरतलो. ह्या भरवशात आमी जियेया. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.